नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. गोंयचो 20वो राज्यपाल म्हणून पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी घेतलो राज्यपाल पदाचो सोपूत. तुमच्या बरोबर तुमच्या खातीर करतलो काम. पदग्रहण सुवाळ्या वेळार राज्यपालान सांगलें मिडियाक. स्टार्ट इलेक्यू क्वेश्चनांक जाप वीज खात्यान दिल्ले जापेत आंकड्यांचो घुस्पागोंदळ. चार्ट इनॅक्चरात 32 ते 34 कोटीचो झोल. कोणाच्या बोल्सांत गेले 34 कोटी. वीज मंत्र्याक अमित पाटकराचो थेट प्रश्न. दिवचले नशाबाद तरणाट्यान दिसा उजवाडा भौतीक सुवातेर घेतलो घरकान्नीचोच बळी. तरसादीन केले सपासप वार. बायलेक जाग्यारूच मरण. आरोपी मैनुद्दीन हवालगीक 10 दिसांची पुलीस कस्टडी. आता खबरो विस्तारान. गोंयचो नवो राज्यपाल म्हणून पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी आयज राज्यपाल पदाचो सोपूत घेतलो. तुमच्या बरोबर तुमच्या खातीर काम करतलो राज्यपालान पदग्रहण सुवाळ्या वेळार मिडियाक सांगलें. गोंयचो 20वो राज्यपाल म्हणून ताणें सोपूत घेतलो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ताका येवकारूय दिलो. We all work as a team, so I'm really delighted, and we are associated with Goans. I don't know the local language though, but this is my first assignment in these type of offices. But in the political structure, I've had a long innings. I was a 7-time legislature in Andhra Pradesh before it was bifurcated into 2 states. Then I've done a short stint in Parliament, and in and out as minister in government and in opposition. And I've got enriched particularly by this experience, and I hope to get further enriched by the experiences of you lovely people. So I'm looking forward to work for you, work with you rather. For you is a very mild terminology, but work with you. Because if you don't work with the government, the people, if they don't work with the government, our democracy will become in peril. So we don't want that type of a situation. We want everyone to work united. And when we unite, we are second to none in the world. So my appeal to everyone is let us work and make India second to none in the world. न्यू गव्हर्नर मिस्टर गजपती राजू हांच्यानी आज चार्ज घेतलो. हांव खरोखरच तेंचे गोंय सरकारच्या वतीन आनी गोंयच्या लोकांच्या वतीन खूब खूब स्वागत करता. तेंचो वास्ट एक्सपिरियन्स आशिल्लो गव्हर्नन्सान आनी एडमिनिस्ट्रेटीव एक्सपिरियन्स तेंचो खरोखरूच आमकां उपयोगी ठरतलो. तांच्या मार्गदर्शनाच्या सकयल काम करपाक म्हाकाय खूब आवडटलें. आज परत एकदां शपथविधी जाल्या उपरांत हांव तेंचें खूब खूब गोंयच्या लोकांच्या वतीन स्वागत करता. गोंयकारपणाचें डेफिनेशन करपाच्या वेळार विधानसभेत कोणी कोणी सांगात दिलो, कोणी कोणी बोवाळ घातलो तें सगळ्यांनी पळयलें. कायदो करपाच्या वेळार ओगी रावले. हेच फुडारी विधानसभे भायर गोंयकारपणाच्यो गजाली करतात. सो कॉल्ड इंटेलेक्च्युअल आमदार मंत्र्यांनी पोगो बिलाची फकाणां मारली, पूण अजून बील भायर मारपाक शकले नात. हें बील आमी पास करून घेतलेच, हाचेर तडजोड म्हणटा ती केन्नाच करचे नात. आरजीपीन सुनायला. हे पोगो जे भितर येयला ही आमकां लागून खूब इमोशनल गजाल. कालूय जर तुमी पळयत विरेज जेन्ना उलयतालो आफ्टर तेका एसेंब्लींतल्यान भायर काडल्या उपरांत जेन्ना तो प्रेस कॉन्फरन्स ब्रीफ करतालो तेन्ना ताच्या दोळ्यांत दुखां येयली. तेचे कांयच भरोन येयले. रिजन कित्याक ती जर्नी एक फ्लॅशबॅक जाता की आमी हें कितें म्हणून चालू केल्लें आनी आमी आमची लोक कशी फकाणां मारताले. आमकां कशे व्हडले व्हडले एक्सपर्ट सो कॉल्ड इंटेलेक्च्युअल सो कॉल्ड म्हणटा बिकॉज जेंका गोंयकार म्हणून डिफायन करपाची इंटेलेक्च्युअल बुद्धी ना तांकां हांव सो कॉल्डूच इंटेलेक्च्युअल म्हणटलो. कित्याक इतली वर्सां तेंच्यांनी करूंक ना म्हणून आयज आमची ही परिस्थिती येयली. आयज तेंच्यांनी कायदो आसा तो कायद्याचेर डिबेट करूंक ना, ते कायद्याचेर तेंच्यांनी भाशण करूंक ना, तो कायदो तेंच्यांनी मांडूंक ना म्हणून आयज आमचेर ही परिस्थिती येयली. आयज ते सो कॉल्ड इंटेलेक्च्युअल आमची फकाणां मारताली. आरजी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल, आरजी मागता ते संविधानान बसना. म्हणजे
त्या इंटेलेक्च्युअलान सारको कायदो वाचिनासतना कायद्याची नॉलेज घेनासतना तेंच्यांनी आमची फकाणां मारली, पोगोची फकाणां मारली, पर्सन ऑफ बोर्न ओरिजिनाची फकाणां मारली, म्हणजे प्रत्येक गोंयकाराची फकाणां मारली. हे करता आसतना तेंच्यांनी स्वताची फकाणां मारली, स्वताच्या फॅमिलीची आनी फुडल्या आपल्या पिळगेची फकाणां मारली. पूण काल आमी जे पोगो रेझोल्युशन घातले, आतां आमी रेझोल्युशनूय कित्याक घातले, बिल कित्याक घालूंक ना? कित्याक लास्ट टायम जेन्ना आमी बिल घातले तेन्ना ते बिल ह्या सरकारान एंटी कॉन्स्टिट्युशनल म्हणून तेंच्यांनी आमकां असेंब्लीन सांगले. बट तेंचो जो रिपोर्ट आसा त्या रिपोर्टान तेंच्यांनी ते बिल खंयसरूच भायर मारूंक ना. हे सगळ्या गोंयकारांक सांगपाक सोदता, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन जे बिल असेंब्लीन विरेशान घातला ते बिल ह्या सरकारान भायर मारूंक ना. तेंकाय खबर आहा ते भायर मारपाक शकना. इट इज कॉन्स्टिट्युशनल. ते जाणा हे अभेन्सान दवरला. जसो पर्रीकरान रिजनल प्लॅन अभेन्सान दवरला तशेंच आमचे बिलूय तेंच्यांनी अभेन्सान दवरला. जसो रिजनल प्लॅन रिनोटिफाय जालो, परतो ऑपरेशनायल जालो, हांव तुमकां सांगता, प्रॉमिस करता की ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जे अभेन्सान दवरलेले पोगो बिल एक ना एक दीस ह्या असेंब्लीन पास करतले आनी गोंयकारांक, नीज गोंयकारांक तेंचो हक्क दितले. 100% हितून आमकां डावटूच ना. कित्याक जेन्ना आमचे मॅनिफेस्टेशन इतले स्ट्रॉंग आसा, जेन्ना आमी आमचो डिझायर स्ट्रॉंग आसा की गोंयकारांक गोंयकारांचो हक्क मेळपाक जाय, हेचेर आमचो कॉम्प्रोमायज जावपाचो ना. आमचो कल्चर आसा. आमचो कल्चर कितें? आमचो धालो, आमचो मांड, आमचो शिगमो, आमचे कितलेशेच बाकीचे उत्सव जाता, आमची तियात्रां जाता, आमची लाडायनां जाता. कितलोसो तसो कल्चर आमचो आसा, जो कल्चर आमकां प्रोटेक्ट करपाक हो हे कॉन्स्टिट्युशन आमकां रायट दिता. आणि त्या कॉन्स्टिट्युशनान हे म्हणटा की भारत देशाची युनिटी इन डायव्हर्सिटी ही राखपाक जाय. युनिटी इन डायव्हर्सिटी म्हणल्यार कितें? आयज जे म्हणटात पळय सगळे इंडियन हांगा येवपाक शकता, सगळे करपाक शकता, ना. हांव म्हणटा ना. आमची डायव्हर्सिटी राखपाक आमकां ह्या सरकारान, ह्या संविधानान, ह्या कॉन्स्टिट्युशनान रायट दिल्लो आसा. यू कॅनॉट डायल्यूट इट. तुम्ही ती डायल्यूट करपाक शकना. ह्या 15 लाखाच्या पॉप्युलेशनान 10 लाख भायले आनी 5 लाख गोंयकार जावपाक शकना. जेन्ना तो एक असेंब्लीन जेन्ना उलयता तेन्ना ताका डिस्टर्ब केले वयता. जेन्ना ही क्रांती सुरवात जाताली तेन्नाय खूब जाणांनी आमकां कितें कितें तोमडे मारलेले. हो पोगो फोगो कितें करतले, हे भुरगे कितें करतले, अशे तरेचे तोमडे मारलेले. आयज प्रत्येक गोंयकारांक कळयला आसा. आज प्रत्येक जे गव्हर्नमेंट स्टाफ आसा तांकां सुद्दां कळयला आसा आनी प्रत्येक ऑपोजिशन आसा तांकां सुद्दां आयज दिसता, प्रत्येक ऑपोजिशनाचे जे सपोर्टर आसा तांकां दिसता कितें करीत जाल्यार फक्त आर्जीत म्हणून. जावं ते लँडाचो इशू आसूं, जावं गोंयकारांच्या जॉबाचो इशू आसूं, जावं जे गोंयाक जे अस्तित्व सांबाळपाक जे जे कितें इशू आसूं ते सगळे इशू आयज फक्त विरेश बोरकर असेंब्लीन घेता. हेच्या पयलीं हे असेंब्लीन अशें ठामपणे केन्नाच येवं नाशिल्ले. आयज प्रत्येक जणाच्या तोंडान फक्त गोंयकार हो शब्द येता. पूण जेन्ना गोंयकार म्हणून डिफायन करपा पडलें तेन्ना काल ताका कशें डिस्टर्ब करी, कोण कोण बोळा मारी ते सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. कोण कोण खंय बसलेले, कोण कोण खंय हे करताले ते सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. आनी प्रत्येक जाणा जेन्ना कायदो करपाचें आसता तेन्ना गोंयकार हो शब्द तेंचे कडल्यान भितर येना. गोंयकार म्हणून कोण फुडें सरता तांकां सपोर्ट मेळना. पूण जेन्ना भायर खंय तरी असेंब्लीच्या भायर जे जाग्यार कायदो जायना, जेन्ना भाशणां दिवपाचें आसता तेन्ना फक्त हे गोंयकार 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 करता. वीज खात्यान लोकां म्हऱ्यांत कितें फुडार मांडून दवरला ताचो ट्रेलर काँग्रेस प्रदेशाध्यक्षान मिडिया मुखार दाखयलो. स्टार्ट एलएक्यू क्वेश्चनान जाप दिता आसतना वीज खात्यान म्हायती दिवपी एक चार्ट दिला. तातूंत 32 ते 34 कोटीचो झोल आसा. पयशे कोणाच्या बोल्सांत गेले, जाप दी, अमित पाटकरान वीज मंत्र्याक थेट प्रश्न केलो. आयकात. हांव हे तुमच्या मुखार हाडपाक सोदतां की हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट गोंयकारांक, सरकाराक आनी विरोधकांक कशें लायटली घेता हे तुमच्या मुखार म्हाका दवरपाक जाय. हे उत्तरां आमी तातूंत मातसो अभ्यास केलो हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या उत्तरांनी. पयले जेन्ना आमी विचारले की तुमी टॅरिफ हायक करतले, ताणें क्लियर बरयलां की 2025-26 साला सावन 2029-30 5 वर्सां सेगीत आमी टॅरिफ हायक
हो गोंयकारां कडल्यान सामान्य जनते कडल्यान लुट्टले ह्या उत्तरान जाप दिल्ली आसा. आमी रिजन विचारिल्लें की कित्याक तुमी बाबा टॅरिफ वाडयता, जाल्यार ताणें उत्तर दिलां, द टॅरिफ हायक इज proposed to meet the revenue gap projections calculated in the petition submitted to the JERC. म्हणजे तो म्हणटा की रेव्हेन्यू गॅप आसा, त्या गॅपाक लागून पयशे सामान्य जनते कडल्यान आमी लुट्टले. कित्याक भारतीय जनता पार्टीन आमकां सांगलां की गोंयकारांक काबार करात, सामान्य मनशा कडल्यान लुटात. आतां हे कशे लुट्टले हे तुमच्या मुखारांत दवरता. ताका आमी दुसरो सब क्वेश्चन विचारिल्लो की इयर वायज आमकां आउटस्टँडींग अरियर्स कोणें फारीक करूं ना हाचें लिस्ट दी. सो ह्या स्टार्ट LAQ क्वेश्चनान सब क्वेश्चन बी तो जाप दिता की इयर वायज अरियर्स आनी ड्यूज आउटस्टँडींग हें ताणें एक चार्ट एनेक्शर 2 भितर त्या प्रश्नाक लायिल्लें आसा. ह्या चार्टा भितर पयलीं तो बरयता इयर वायज डिटेल्स ऑफ अरियर्स इन कॅटेगरी डोमेस्टीक, कमर्शियल, इंडस्ट्रियल, एग्रीकल्चर आनी पब्लीक सर्विसीस इन्क्लुडींग केसीस वीच आर इन कोर्ट. तो हांगा एक टेबल घालता, डिफरंट कॅटेगरीज मेन्शन करता, 5 वर्साचो डेटा घालता, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025. हे इतले निर्लज आनी इरिस्पॉन्सिबल डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जे गोंयचें जालां, टोटल करपाक सुद्दां हांकां सारकी कळना. म्हाका दिसता आतां कॅल्क्युलेटर घेवन आमकां त्या चीफ इंजिनियराक फाल्यां गिफ्ट धाडचो पडटलो सोमाराक. कित्याक हे जे चार्ट तांणी केला हाची समेशन एक्चुअली येता 606 करोड रुपया, पूण तांणी हांगा उत्तरान बरयला 572 करोड रुपया, म्हणल्यार 30 करोड रुपया खाले. आतां हे पावर मिनिस्टरान सांगचे आनी चीफ इंजिनियरान सांगचे की हे 32 काय 34 करोड रुपया हे कोणाच्या पॉल्सान गेले. म्हणजे तुम्ही इतले इरिस्पॉन्सिबल की एक स्टार्ड LAQ प्रश्नाची जाप तुम्ही दिता आणि तुमकां टोटल करपाक कळना रे. तातूंत आमी लास्ट पेजीचेर जर वचत जाल्यार तो नेट ARR दॅट इज एग्रिगेट रेव्हेन्यू रिक्वायरमेंट फॉर दॅट इयर वर्सीस द रेव्हेन्यू फ्रॉम द एक्झिस्टींग टॅरिफ. म्हळ्यार सद्याच्या टॅरिफांतल्यान जो रेव्हेन्यू इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक येता ताजो फिगर घातला आनी नेट ARR घातला. पयल्या वर्साक द गॅप इज एक्झिस्टींग टॅरिफांतल्यान तो म्हणटा 3081 करोड रुपया रेव्हेन्यू येतलो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक, वेरेज ताचे नेट ARR इज 3490 करोड. म्हणल्यार पयल्या वर्साक ताका 408 करोडाचो गॅप आसा. दुसऱ्या वर्साक 26-27 तो म्हणटा 188 करोड 188 करोड्स. तिसऱ्या वर्साक 96 करोड 96 करोड्स. चौथ्या वर्साक 44 करोड 44 करोड्स फॉर द 4th इयर. आणि लास्ट फायनान्शियल इयराक तो म्हणटा 127 करोड रुपयाचो गॅप आसा. ताका लागून आपूण सामान्य गरीब जनते कडल्यान लुट्टलो. आतां हें जालें ताजें रिजन फॉर टॅरिफ हायक. आतां आमी येवया मोस्ट इम्पॉर्टंट चार्टा भितर, जातून आमी विचारिल्लें की बाबा अरियर्स कितले उरला. 2020-21 समज जर हांव कोर्ट केसीस ज्यो आसा त्यो काडून जर सायडीन दवरत जाल्यार 20-21 314 करोड रुपया अरियर्स उरला. फायनान्शियल इयर 21-22 416 करोड रुपया उरल्या. फायनान्शियल इयर 22-23 452 करोड रुपया उरल्या. 23-24 500 करोड रुपया उरल्या. आणि फायनान्शियल इयर 24-25 379.42 crore rupees अरियर्स आउटस्टँडिंग उरला. आता दिस उत्तर इटसेल्फ इज कॉम्प्लिकेटेड. आमी विचारिल्ले बाबा आउटस्टँडिंग कितले उरला अरियर्स, तो आतां इयर वायज घालून दिता. म्हणजे आमी टोटल करून फूल टोटल करून समजुपाचें की एज ऑन डेट तितले करोड उरला. कित्याक ह्या 5 वर्साचें जर हांव एडिशन करत जाल्यार ते 2063 करोड येता. म्हणजे हांकां उत्तरां सुद्दां सारकी दिवपाक कळना. वी हॅव टू बाय पॉवर फ्रॉम अदर स्टेट. वी आर नॉट अ सेल्फ जनरेटिंग पॉवर स्टेट, करेक्ट.
सो आमकां इलेक्ट्रिसिटी विकती घेवची पडटा. आतां विकती घेवन सरकार डिस्ट्रिब्यूट करता आनी कंज्युमरा कडल्यान पयशे घेता. आतां कोण तरी असो एक प्लेयर येता जो इलेक्ट्रिसिटी वापरता, पयशे फारीक करना. पयशे फारीक करना म्हणटकूच सरकार डिपार्टमेंटाक लॉस जाता, ताजो इंट्रस्ट वता. दुसरें कोण तरी येता इल्लिगल पद्दतीन सिस्टम बायपास करता आनी जे रायटफूल स्लॅब आसा ते फारीक करना. आय एम टॉकिंग अबाउट द विलाज ऑन रेंट, अपार्टमेंट्स ऑन रेंट, विच इज लार्ज इन नंबर, इट रन्स इन क्रोर्स. सो हे थोडे हांव तांकां चोर म्हणटा, कित्याक दे आर युजींग डोमेस्टीक मिटर्स अँड ओवरबर्डनिंग द कॉमन पीपल. 4,000 कोटीचे बजेट आसून तुम्ही जर तर सामान्य जनतेच्या लोकां कडल्यानूच जर तर ते पयशे वसूल करतले, देन दीस इज नॉट अ बजेट फॉर द कॉमन पीपल. डेली वेजीस काम करप्यांक टेम्पररी स्टेटस दिल्ल्यान तशेंच गोंयकारांची घरां कायदेशीर करपाचो गोंय सरकारान इतिहासीक निर्णय घेतिल्ल्यान भाजपान अभिनंदन केलां. आयकात सिद्धार्थ कुंकळकार आनी सर्वानंद भगताक. बरो निर्णय डॉ. प्रमोद सावंत सरकारान, भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान घेतला. तो म्हणजे काल घेतिल्लो, हांव इल्लिगल घरां म्हणचो ना, गोंयकारांची घरां इल्लिगल न्ही, इरेग्युलर आसत, रेग्युलरायझेशन ऑफ हाऊसेस. खंय तरी सदांच टांगती तलवार आसताली की म्हजें घर जातून हांव गेली 50-55 वर्सां, कोण 60 वर्सां, 70 वर्सां रावत आयल्या. तांकां आयज कोण तरी उठटा कोर्टान वता आनी कोर्ट कायद्या प्रमाणे तांकां डिक्लेअर करता इल्लिगल हाऊसेस म्हणून. आणि सरकारी यंत्रणेकूय ताका कोर्टाची ऑर्डर आसतली, सरकारी यंत्रणेकूय ती बांदील आसता, ताका लागून तांकांय एक्शन घेवचें पडटा. पूण गोंयकारां खातीर कितें तरी जर करपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या सरकारान बरो निर्णय घेतला. पूण पयलीं म्हणजे तांचें अभिनंदन डॉ. प्रमोद सावंत, ताचे सगळे कॅबिनेट कलिगाचें अभिनंदन करता, पक्षाचे वतीन अभिनंदन करता की एक ऐतिहासीक निर्णय घेतला. हो निर्णय 2007 घेतिल्लो, पूण 2007 जो सर्क्युलर आशिल्लो तातूंत इतल्यो किचकटीच्यो ज्यो क्लॉजीस घाल्ल्यो, हांव मुद्दाम सांगपाक सोदतां की सर्वे नंबराचेर घर आसप, सर्वेचेर घर आसप हे तेय वेळ आशिल्ले. पूण तातूंत फुडल्यो 2 ज्यो क्लॉजीस घाल्ल्यो तातूंत म्हाका दिसता गोंयकारांचे खंयचेच घर नासतले, फक्त राजवाडे तातूंत येतले. की खंय तरी प्लॉट एरियेचे 25% ही घराची बुन्याद आसची, असो तातूंत एक जटील एक अट घाल्ली. म्हाका तुमीच सांगपाचें की 1000 स्क्वेअर मिटर प्लॉट हो खंयच्याय आज गांवांत गेल्यार खंयचोय प्रायव्हेट लँड 1000 स्क्वेअर मिटर 500 स्क्वेअर मिटर आसतात. 25% ताचे आसत जाल्यार 1000 स्क्वेअर मिटर 25% 250 स्क्वेअर मिटर, 250 म्हणजे पालेशेल हाऊस जाले, राजवाडो जालो. हे खंयचेच सामान्य गोंयकाराचें घर हे जावपाक शकचे ना, ही अट तातूंत 2007 घाल्ली. आनी डॉ. प्रमोद सावंतान हेच वळखून, हेच गरीब मनशाचे दुखणे वळखून हो टोटल सर्क्युलर चेंज केला. आनी तातूंत एक सिंपल अशी क्लॉज घाल्या की 70-73च्या दशकान एक गोंयांत सर्वे जाली, कॅडेस्ट्रल सर्वे जाली तेन्ना, आनी सगळी स्ट्रक्चर्स ती डॉक्युमेंट जाली. त्या सर्वेच्या आधाराचेर खुबशे 114 रिकॉर्ड्स अपडेट जाले. आणि म्हणून सरकारान निर्णय घेतलो, म्हणजे काल तो निर्णय अनाउन्स केलो की ज्याचे घर 1972च्या सर्वे प्लॅनाचेर लागला, ताच्या स्ट्रक्चराचे ड्रॉइंग, मॅपाचेर ड्रॉइंग आसा, आणि ज्या कोणाचे 114चेर अदर ऑक्युपंट आसतले, हाऊस ओन बाय आसतले, हे कॉलमात आयला, तांकां खंय तरी सनद दिवची. समाजातल्या सगळ्या घटकांक बरोबर घेवन वचपाक जाय, समाजातलो सगळो विकास आमकां करून घेवपाक जाय. म्हणूनच सरकारान पयली बरो निर्णय जो घेतलो आसा तो म्हळ्यार सरकारी खात्यांनी, वेगवेगळ्या खात्यांनी डेली वेजीस म्हणून काम करणारे जे कामगार आसात, जेंकां मिनिमम 7 वर्सां कंप्लीट जाल्ले आसात, त्या सगळे कामगारांक टेम्पररी स्टेटस दिवपाची धाडसी निर्णय आनी ऐतिहासीक निर्णय घेतलो आसा. तातूंत भितर आमकां खबर आसा अनेक वर्सां काम करणारे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसतले, हेल्थ डिपार्टमेंट आसतले, एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसतले, किंवा म्युन्सिपालिटीनी काम करणारे आमचे डेली वेजीस कामगार आसतले, ज्यांची 7 वर्सां पुराय जाली तांकां टेम्पररी स्टेटस मेळटलो. जर तर तांकां सरकाराच्यो सगळ्यो येवजणी
लीव आसतली, सीक लीव आसतली, प्रिव्हिलेज लीव आसतली, कॅज्युअल लीव आसतली, मॅटर्निटी लीव आसतली, पीएफ आसतलो, ESI आसतलो. म्हणजे सरकाराच्या एम्प्लॉईजांक जे कितें बेनिफीट मेळटा ते सगळे बेनिफीट तांकां लागू जातले. आणि हातूंतल्यान आमी पळयल्लें आसा जवळ 3000 डेली वेजीस वर्कर गव्हर्नमेंटाच्या वेगवेगळ्या खात्यांनी काम करताले तांकां ह्या स्किमीचो लाभ जातलो. म्हणूनच आमी म्हणटाय अंत्योदय समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत सामान्य कामगारां हो तांकां तेंचो उद्धार जावपा खातीर, तांकां तेंचो रायटफूल रायट दिवपा खातीर हो सरकारान घेतलो निर्णय आसा. म्हणूनच भारतीय जनता पक्ष गोवा प्रदेशाच्या वतीन आमी सरकाराच्या ह्या निर्णयाचो जो प्रमोद सावंत आनी तेंचे एंटायर कॅबिनेट आसतले तेंचो अभिनंदन करतात आणि गोंयकारांच्या वतीन तशेंच पक्षाच्या वतीन हांव तांकां थँक्यू म्हणटा, तांचो आभार व्यक्त करता. तसोच दुसरो जो निर्णय आमी कालच कॅबिनेटान जाल्लो आसा तो तुमी आयकलो आसतलो की 1972 जी स्ट्रक्चर आसली, घरां आसतली आनी लोकां मदीं एक भंय निर्माण जाल्लो कितें जातलें कोर्टाचो निर्णया नंतर. त्यावेळी हेचे निर्णय सरकारान घेतलेलो आसा आनी जेणे करून ही स्ट्रक्चर आसतली, घरां आसतली लिगलायज करपाची हो निर्णय जाल्लो आसा. म्हणून परत एक फावटी आमी भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन गोंय सरकाराचें अभिनंदन करतात. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन डिफायन जाल्लें आसा हें म्हाकाय खबर नासलें, विजय सरदेसायान सांगलें. पूण तो म्हणटा रेजोल्युशन एडमीट करूनय ताचेर चर्चा कित्याक जावपाक दिली ना, विरेश बोरकाराक उलोवंक कित्याक दिलें ना, ही चूक रवी नायकाच्या कर्तुबांचेर तो उलयलो. रवी नायक म्हटलो काय वातावरण हलकें फुलकें जाता. ताचें दर एक उतर हांसपाक मजबूर करता. जशें अधिवेशनाच्या पयल्या दिसा पावसाचो शिवर सांगलो. ताणें पत्रकारांक अळमी खावपाचो खुसखुशीत सल्लो दिलो. हेरशी सत्ताधाऱ्यांक उबो आडवो उजरोवपी विजयाकूय रवी विशीं पत्रकारांनी प्रश्न विचारलो. विजयान कितें जाप दिली पळयात. पूण जे न देखे रवी ते देखे विजय हेंवूय आयकयलें. आयकात. जर जावं बाब रवी नायकाचे डिमांड आसता तेन्ना आमी पळयता तुमी रिप्लाय आयकनासतनाच वता. रवी नायकाक हांवें सांगला ते भशेन रवी नायकाक तो पोर्टफोलियो तसो न्ही, ताका ताणें तो पोर्टफोलियो दिल्लो आहा आनी म्हाका ताका चड त्रास करपाचो ना ते पोर्टफोलियो. एग्रीकल्चराची अवस्था कितें आहा, 13,000 वयर हेक्टर जमीन पडंग आहा. ही पडंग जमीन कल्टिवेट करपा खातीर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट कितें करता हें मेन. तें जर पळोवंक गेलें जाल्यार ताणें आतां अमृत काल पॉलिसी म्हणटा तो ताणें एक नवें प्रोविजन केलां की आमी पर स्क्वेअर मिटर बेजीस पयशे दितले, सबसिडी दितले. ही जर जावपाक लागलें जाल्यार हें पॉलिसीन बरें आहा. पॉलिसी करपाक हांवूय आशिल्लो, सो ताका आनी थंय रावन हांव कितें त्रास करतलो तें एक जालें. दुसरें म्हणल्यार ताजें कितें आहा की तातूंत इको टुरिजमाक ताणें एक पूश दिल्लो आहा. इको टुरिजमाक जर सबसिडी बी वाडयली चड करून बिकॉज ऑफ हाय क्वॉलिटी टुरिस्ट कमींग टू गोवा, आय थिंक दीस वील बी बेनिफिशियल फॉर द स्टेट. हे दोन इश्यूज जे तांचे बरे आहा. तांचो डायरेक्टर म्हजो OSD आसलो. आय बेसिकली लायक द एग्रीकल्चर स्टाफ, ते बरोबर शिकवता सगळें जालां. आतां खंय कमी पडटा की इतलें सगळें आसून ताणें एवॉर्ड घेतला एग्रीकल्चर टुडे एवॉर्ड बी, पूण तांकां बजेटरी एलोकेशन कांय ना. बजेटरी एलोकेशन देंवलां. सो बजेटरी एलोकेशन देंवता आनी तांकां एवॉर्ड मेळटा आनी गोंय ग्रीन करतले, स्वावलंबी करतले, ते कशें हें गणीत बसता. आनी 75% गोंयकार ते फार्मिंगान कन्वर्ट जातले. तें तांणी सामकें हाय टार्गेट दवरलेलें आहा की यूथ आहा तांकां पडते रिवर्स करतले म्हणून. यूथ करतले जाल्यार तूं कितें करप, हांवें सांगिल्लें ते भशेन शेक म्हणटा फक्त दर्यार कित्याक काय म्हणून शेताचे मदीं शेक एलोकेट करूंक जाय. आनी हांवें सांगलां हे वर्सान म्हळ्यार बिफोर द नेक्स्ट बजेट इज प्रेजेंटेड हांव फातोर्डा हें करतलो. मे बी नॉट बाय अवेलिंग एनी गव्हर्मेंट स्कीम, बट फार्म टू टेबल म्हणटा जो कन्सेप्ट आहा पळय, म्हणल्यार एक सेल्फ हेल्प ग्रुपाची बायल जें कितें रोयता तेंच सर्व करता तुका आनी तें एक मातशें हाय लेवलाचें करता. सो इको टुरिजम इज ब्रॉट टू दॅट लेवल. हो आमचो प्रयास आसूंक जाय. हांव तो करतलो फातोर्डान हांगा एक्सपेरिमेंटल बेजीस. हें आमच्या गोंयच्या गव्हर्मेंटानूय करचें. हें म्हणजे हें मागीर उरिल्ल्यो खूब गोश्टी हांवें सांगल्या. बेजिकली हँडीक्राफ्टान आमी कंप्लिटली कॉलॅप्स जाल्ल्या. सिवील सप्लाय इज निग्लेक्टेड. विरेश बोरकाराच्या पोगो बिलाच्या संदर्भातूय विजयाक प्रश्न केलो. विजयान सांगलें रेजोल्युशन एडमीट करूनय ताचेर चर्चा जावपाक दिली ना. एडमीट करून विरेश बोरकाराक उलोवपाक दिलो ना हें चूक. आयकात विजयाक कितें सांगपाचें आसा तें.
कोणाक खबर आशिल्लें आमकां कोणाक खबर नाशिल्लें की कोमून नदीच्या हातून खंयचे तरी ओल्ड हें ताणें दाखयलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन डिफायन जाला. सो आतां पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन डिफायन जाला तो म्हणटा टॉपीक इज ओवर. ताका आमी उत्तर कितें दिवपाचें सांग वॉट कॅन बी द फर्दर क्वेश्चन. बट आय वॉज देर की तुमी ताजें रिजोल्युशन एडमीट केलें. तें रिजोल्युशन डिस्कस जावपाक जाय. एडमीट कित्याक केलें? एडमीट करून ताका उलोवंक दिना हें चूक. ना पूण ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हणटा ते मेन तांकां जॉब सांग आनी ना कित्याक ना तो तें अप्लाय कितें करपाक जावं डेफिनेशन तर आसा तें मागतालें कितें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन तें डिफायन करचें. कळ्ळें तुका न्ही. सो तें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आसा आनी सरकार डिफायन करपाक जर तयार आहा जाल्यार तुमी एडमीट करून मागीर ताका उलोवंक कसो दिना. सरकारान तेन्ना कित्याक सांगू नाका म्हणटा तेन्ना सांगूं ना तें म्हाका खबर ना पूण ह्या म्हाकाय आजूच कळना. सर कम्युनिटीचे आसा पूण ते सरकारान ते ना तें एडॉप्ट करूं येता न्ही. पळय डेफिनेशन जर एक खंयच्याय कायद्यान डेफिनेशन दर्या एक आमी हावजींग स्कीम केली आनी थंय डेफिनेशन घालें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण तो आनी दर सरकार कमीट करता की हेंच आमी डेफिनेशन स्ट्रेच कर. नशाबाज घोवान घटस्फोटा बदला बायलेक जिवेशी मारपाचो पत्करलो. दिवचलची घडणूक. दिवचलच्या रोलिंग मिल वाठारांत रावपी मैनुद्दीन हवांगी हो एक नशाबाज ड्रग्सात रात दीस बुडिल्लो तरणाटो. घरकान्नी कडेन सदांच केस्तांव कुफुसांव. प्रकरण घटस्फोटा मेरेन पावलें पूण ह्या निर्दयान भर रस्त्यार तरसादीन छातयेचेर आनी मानेर वार करून जाग्यार जिवेशी मारली. आयकात पुराय म्हायती विनायक सामंता कडल्यान. काल दनपारां एका तरणाट्यान आपल्या बायलेचो खून केलो अशी गजाल कळ्ळी आनी दिवचल एकूच खवदळ मारली. जेन्ना आमी ह्या गजालीची म्हायती घेवपाक पुलीस स्टेशनान गेले तेन्ना आमकां जी म्हायती मेळ्ळी त्या म्हायतीनुसार मयुद्दीन हवंदी हो 32 वर्सां पिरायेचो तरणाटो जो वाटदेव हांगासर रावतालो. तेजो स्वताचो भागयेचो धंदो आसलो. हो मयुद्दीन कांय वर्सां पयलीं राबिया नांवाच्या एका चलये कडेन लग्न जालो. तेंचें लव मॅरेज आसलें आनी तांकां 4 वर्सांचें चली आसा. पूण अशें कितें जालें की मयुद्दीनान आपल्या बायलेचो खून केलो. ही म्हायती जेन्ना आमी सोदपाक गेले तेन्ना अशें कळ्ळें की हो मयुद्दीन जो आसा हो ड्रग्स घेतालो, हो झगडी करतालो, मारझोड करतालो आनी ह्या कारणान तेजे फॅमिली रिलेशन आसलें ते खूब पिड्ड्यार आसले आनी ड्रग्स घेवपाच्या प्रमाणान तेच्या वाड जाली. आनी ह्या सगळ्या गजालीक बेजार जावन तेची बायल राबिया हाणें तेच्या वांगडा घटस्फोट घेवपाचो थारायलो. पूण घटस्फोट घेवच्या पयलींच मयुद्दीनान आपल्या बायलेचो खून केलो. जालें कितें तर मयुद्दीनाक हें सारकें खबर आसलें की आपली बायल राबिया ही आपल्या चलयेक सोडपाक ट्युशनाक सोडपाक वतली आनी त्या टायमार तो रोलिंग मिल ह्या जाग्याचेर आपल्या गाडयेन वाट पळयत बसलो. जेन्ना राबिया आपल्या टू व्हिलरी वयल्यान आपल्या चलयेक ट्युशनाक सोडून परत रिटर्न येताली तेन्ना मयुद्दीनान आपली गाडी त्याच्या फाटी व्हरोन ताका धक्को दिलो आनी राबिया गाडये वचून सकयल उडयलो. जशें राबिया सकयल पडलें तेन्ना मयुद्दीनान गाडयेंतून भायर सरून ताच्या कडेन जी तलवार आसली त्या तलवारीन आपल्याच बायलेच्या गळ्याचेर आनी छातयेचेर सपासप वार केले आनी तिका जखमी केले. इतली जखमी जाल्ली आनी तिचें इतकें रगत व्हांवलें की तिका थंयच मरण येलें. हेच्या उपरांत मयुद्दीन हो स्वता पुलीस स्टेशनान गेलो आनी सरेंडर जालो. जेन्ना ही गजाल पुलिसांक कळ्ळी तेन्ना पुलिसांनी घटनास्थळी वचोन त्या बायलेक हॉस्पिटलांत व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो पूण तेच्या पयलीं तिका मरण येयलें. ही सगळी गजाल जाल्या उपरांत जेन्ना मयुद्दीनान सरेंडर केलें पुलीस स्टेशनान तेन्ना पुलीस स्टेशनान हेची कारवाय सुरू केली आनी मयुद्दीनाक कोर्टा फुड्यान हाजीर केलो आनी कोर्टान ताका 10 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्ली आसा. ह्या दिसा ढवळ्यात जाल्ल्या ह्या प्रकरणाक लागून दिवचल एकूच खवदळ मागला आनी सगळे कडेन ह्या विशयाची चर्चा चालू आसा. ही कारवाई दिवचल पुलीस करीत आसा आनी हेची अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. पळयत रावत प्रायम टीव्ही. हांव विनायक सामंत, प्रायम टीव्ही खातीर दिवचलच्या. सत्याच्या मार्गान उलयना जाल्यार हांव फटींग. हांव उबो रावतलो. सत उलयतलोच. वेरेशान सत्ताधारी 33 आमदारांक सुनायला. भाजपा सरकार आमकां RGP वाल्यांक एंटी नॅशनल म्हणटा. हांव म्हणटा भाजपा सरकार एंटी गोवन. हो लोकांचे प्रश्न मांडपाकूच विधानसभेत आयला, तोय पयशे खावन आसतना. विरेशान पोगोची फकाणां मारप्याच्या विधानसभेंतल्या कर्तुबा उतरांचेर उजो पेटयलो.
आमी जागृत जावपाची गरज आसा, आमी एकटे जावपाची गरज आसा आनी हांकां धडो शिकोवपाची गरज आसा. कित्याक हे दिल्लीच्यान आमकां रूल करपाक सोदता, तेकाच लागून म्हाका दिसता दिल्लीच्यान हांकां सत्ता येयल्लो, तो सत्ता घेवन म्हाका भायर काडला आनी म्हाका भायर काडटा म्हणून लागले. हांव परवा करिना, कित्याक भायर काडपाक आमकां निवडून दिला उलोवपाक. आमी समज सत्याच्या मार्गान उलयना जाल्यार हांव फोटींग हांव उलयतलो आनी तांकां सांगता, हे 33 आमदारांक सांगता, हांव एकटो आसा, उबो रावतलो, झगडटलो तुमचे कडेन, तुम्ही कितलेय बोवा मारा, तुम्ही कितलेय म्हणा, मात आमी कोणाचे रुपया खाल्लेलो ना, आमी पयशे दिवन निवडून येवना. आमकां लोकांनी निवडून दिला, सानंद्रे मतदारसंघाच्या लोकांनी निवडून दिला, गोंयच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिला, लोकांचो आवाज म्हणून ह्या विधानसभेन येवपाक लागून. आनी आमकां हे बीजेपी सरकार जो आसा ते सदांच एंटी नॅशनल म्हणटालो. हांव परत आतां सांगूंक सोदता, हो बीजेपी सरकार जो आसा हो एंटी गोवन जावन आसा, हो गोंयकारांचो विरोधी आसा, हे गोंयच्या विरोधी सरकार आसा आनी हे आयज ह्या विधानसभेन प्रूव्ह जाल्लें आसा. निलेश काब्राल आणि मायकलाच्या कायद्याच्या अर्दुकट्या गिन्यानाचेरूय विरेश उलयलो. कायद्याचो अभ्यास करिनासतना अधिवेशनात येतात आणि मुख्यमंत्र्या कडल्यान उतराची थापटां खातात अशें उपासात्मक विधानूय विरेशान केलें. बोवाळ मारप्यांच्यो कुंडल्यो आपूण भायर काडटलोच, विरेशान उतराचो धग पेटयलो. निलेश काब्रालान पयलू तो लॉ मिनिस्टर आसलो, पूण तेणें पयलू कायदो शिकचो, कायदो वाचचो, जो आयज मुखेलमंत्र्यान तुमकां एक्सपोज केला. जे तुवें विधानसभेन उलयल्लें ते तुजे एक्सपोज जाल्ले आसा. तुवें हेज्या पयलू जेन्ना बोवाळ घालतालो आपूण अशें तशें हे कायद्यान बसना, हितून बसना, वच तो निलेश काब्राल. तुम्ही मुद्दम विचारा ताका, तूं कायदो शिकलेलो आसा काय म्हणून. तुमच्या मुखेलमंत्र्यान तुका एक्सपोज केल्लो आसा आनी निलेश काब्रालाक चड जाय ना, तेका विचारचें की तुमच्या गांवांत कितें चल्लां, तुमच्या मतदारसंघात कितें चल्लां तें जाय नाल्यार आमी कशें एक्सपोज करपाक जाय. आतां फुडले टायम आसा तितून आमी सारकें एक्सपोज करता, कशी जो वायलेशन करता, इको सेन्सिटीव झोन आसा थंय STP प्लांट धाडटा, जावं आनी कितें हाडटा, हें सगळें आमकां जायना काडपाक जाता आनी तें काडटले आमी. टायम येतकूच सगळे जी कुंडली आसा पळय, हे जे बोवाळ मारताले पळय तांकां आमी सोडपाचें ना. कित्याक तुमी हांगा तुमकां निवडून दिला गोंयकारांनी हांगा येवपाक, काय तुमकां भायल्यान निवडून दिला. तुमची वोट बँक जी आसा ती वोट बँक तुमी साल्वार करपाक कोण येवन कानान खूब करता आनी तांकां सांगता अशें तशें न्हू, कित्याक तुमकां ती बस्त्यो केल्ली आसा, तुमी स्लम्स केल्ले आसा आनी ह्या स्लम्साच्या नेटाचेर तुमी निवडून येता, तुमी गोंयकाराच्या नेटाचेर निवडून येना. सो तुमकां तांकां सेव करपाक जाय म्हणून तुमी बोवाळ मारताले. तुमी उठताले बाबा आमी गोंय भायल्यान कितें करतले. हांगा तुमच्याच मुखेलमंत्र्यान डेफिनेशन जे आसा ते रीड करून दाखलेले आसा आनी हे जो आसा हो तुमचेर एक थापट आसा. ह्या निलेश काब्राचेर थापट आसा, ते मायकल लोबोचेर थापट आसा. ते आयज उठताले, स्प्रिंग लागलेले भशेन उठताले पळय, ताका वचून तुमी आयज विचारा, नाल्यार आयज चायेक बसत, नाल्यार आयज म्हाका दिसता तुमी आयज रातचे जेवणाक तेज्या वांगडा बसा आनी तुमी उलया की बाबा हें कितें जालें, कशें जालें, कित्याक लागून जालें, हें सगळें तुमच्या म्हाका दिसता तुमच्यांनी स्टडी करपाची गरज आसा. गिरीच्या शेतांनी कामां करपाक WRDक विरोध केला. शेतांनी सरकार प्रकल्प सुरू करता, प्रकल्पाची कामां करपाक NOC घेवंक ना. वीज खात्यानूय शेतांत माती उडयल्या, ताका लागून हुंवार येता. ह्या गजालीक आमचो खर विरोध आसा आनी निशेधूय करतात. शेतां असली ते स्थितीत करून दियात, गिरीक कुमजादीन मागला. पयले सुवातेर एक इलेक्ट्रिसिटी लायन जी थिवी सबस्टेशनांसान कालांगूट पासून वता, ताका कांय वर्सां जाली गव्हर्मेंटान एक प्रकल्प करून सगळ्या कोमदिदादीची परवानगी घेवन हें काम स्टार्ट केलेलें. हें काम थिवी, कोलवाळे, म्हापशां, बस्तोड्या, गिरी, पर्रा अप टू सालिगांव वचून कलंगूट वता. तांणी आमच्या मुखार फूल प्रकल्प दवरलेलो तेन्ना आमी कांय ताका क्वेश्चन केलेले, कांय ताका प्रश्न केल्ले, कितें केन्ना रेडी जातलो, कशें काम जातलें. सो सगळे हेजें दाखल घेवन आमी फायनली जनरल बॉडी मिटिंगान हें अप्रूव्ह केलें 7 तारखेर एप्रिलाचे 2024. पूण तांकां कंडिशनां घातलेलीं हें सगळें काम शिस्तेन आनी बरे भाशेन करपाक, लोकांक त्रास दिनासतना आनी आमच्या शेतकामती भावांक तेजो कसलोच परिणाम जायनासतना. त्या मदल्यांतून ती लायन पासार जावन ती सारकी हांगा वता, सालिगांव वता आनी मागीर कलंगूट वता. आतां कितें जालां, थंय तेणी शेतान माती घातल्या आनी ती माती पावस आयला, चड पावस आनी पावस सदां येताच, पावसाचो हे सिजन, आनी ते बुडटा आनी बुडटाय सदांच थंय. कित्याक अजून पासून सरकारान हायवे एक्सपान्शन करतकूच
कसलेच सवलत आनी कसलेच काम करूंक ना हे बुडटा तेजे लोकांक कसलो तरी इलाज आनी फॅसिलिटी दिता. एवरी इयर CM येता थंय आनी प्रॉमिसीस some help to the farmers, compensation for the crop which is lost. पूण कांयच असलें कोणाक फार्मरांक मेळूंक ना. तुमकां याद आसतलो पोरूंय हांवें थंय येवन प्रेस दिलेले सायटीर. ते कसलेच लोकांक कसलोच हेल्प मेळना आनी गव्हर्मेंटाचो कसलोच तांकां आदार ना. आतां आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी एक लेटर केल्लें पळय आसा लेटर रिगार्डिंग अ ऑनगोईंग प्रोजेक्ट इन गिरी. आनी त्या लेटराचे तांणी आमी आमचे सगळे पळय दुबाव आशिल्ले आनी लोकांचे पळय कितें समस्या आसल्यो ते तेंचे मुखार दवरलेल्यो आनी तांणी आमकां उत्तर दिलां. आतां रोखडेंच ताबडतोब तेणी एका दिसान आमकां उत्तर दिलें की ते काम आतां शिस्तेन करतले आनी हे पळय शेतान माती आनी सगळें पळय डिस्ट्रॉय जालां शेत तें शिस्तेन ती माती काडून ते शेत वील बी रिस्टोर्ड टू इट्स ओरिजिनल कंडिशन. सो ह्या आश्वासनाचेर आमी तांकां हें काम बंद करूंक ना, नाल्यार आमचें डिसिजन आसलें की हें काम बंद उडयतले आमी, कित्याक लोकांक हेचो भरपूर त्रास जाल्लो आसा. हे पळय MRF थंय शॉप आसा तेजे सायडीक थंय सरकाराच्या येवजणे प्रमाणे एक प्रकल्प येता थंय कितलींशींच घरां बांदपाची. आमकां ते सांगतात की हेजें रिहॅबिलिटेशन आनी तेणी शेत भरूंक स्टार्ट केलें. एके सायडीन चीफ मिनिस्टर म्हणटा की शेतांनी एज पर एग्रीकल्चरल पॉलिसी आमी कशेंच कांय करूंक दिवचें ना म्हणून कोणाकूच परवानगी दिवचें ना. आनी CM आतां जो PWD मिनिस्टर तोच आसा तो ही शेतां भरून लोकांचे थंय रिहॅबिलिटेशन करपाक फुडें सरता. ही कल्टिवेटेड फिल्ड्स आनी थंय खेती चलता रोयताली शेत. सो आमचो तेजे कडक निशेध आहा आनी हांगा वी आर ऑलरेडी टॉकिंग टू आवर एडवोकेट्स टू स्टॉप दिस टायप ऑफ रिहॅबिलिटेशन इन द एग्रीकल्चर. तुमी दुसरे जागे आसात थंय घरां बांदात सेटलमेंट झोन. जेन्ना तुमचीच एग्रीकल्चरल पॉलिसी म्हणटा की शेतांनी बांदूंक जायना, कल्टिवेशन इज लँड इज मेंट टू फर्दर द कॉज ऑफ एग्रीकल्चर, तुमीच ते शेतांनी भरून शेतां पाड घालून तितून घरां बांदून थंय एज इट इज गिरी. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पावस आयलो की थंय बुट्टी जाता, उदक धांवना, सगळे आदले पळय वॉटरवेज आशिल्ले सगळे ब्लॉक जाल्यात. ताजे दुरुस्ती करपाक ताचे ते सारकें करपाक कोणूच फुडें सरना. हायवेज येता आपणाचो प्रकल्प घालता, वॉटरवेज येता ते म्हणटा आपणाचो प्रकल्प, इलेक्ट्रिसिटी पळय हे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराचें काम. त्याचो फायदो आमच्या लोकल लोकांक कांयच जायना. पूण तरी आसतना आमी सरकाराक सदांच तेंको दिला आनी हे सरकाराचे पळय येवजण्यो आसा त्यो बंद करूंक वचोंक ना. पूण जेन्ना आमच्या थळावी लोकांक हेचो सारको त्रास जावन तेंची समस्या वाडत वता तेन्ना आमी आतां रस्त्यार येवन ही कामां बंद करपाक पडोंक जाय जाल्यार करतलेच. गुज म्हटल्यार गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्ट हे गोंयच्या पत्रकारितेंतले मातृ संघटनेन आपलो 48वो स्थापना दीस मनयलो. ह्या निमतान 4थो गुज फावंडेशन डे लेक्चर दवरिल्लो. विशय आसलो जर्नलिस्ट रायट्स अँड ड्युटीज. सुवाळ्यांत ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारीज फेरेरा आनी ॲडव्होकेट सुभाष नायक जॉर्ज हांणी मोलादीक विचार मांडले. You can build up your narrative and you can also guide the people who follow you into which way we agree or we disagree on any subject or a topic. I one thing for sure, not because I'm a politician, but I am a lawyer and I believe in the absolute power of the press. We call press as the fourth pillar of democracy.
It's not simply to say it. Even in those dark days, I'm going to use this phrase in a different manner, when we had limited knowledge, when we had limited access, when we had limited means of communication, and even courts were not so easily accessible as today. That's why I call that like the dark ages. At that time, journalists were most powerful. And that is why that old phrase, the pen is mightier than the sword, always made any person, howsoever high, even at the level of the Prime Minister, to tremble. You may have remembered about Khushwant Singh, the famous journalist. And I read some article of his some time back of how he had written such an article against Indira Gandhi at that time. And she called him to Delhi and she asked him his point of view. She tried to put her point of view, but he said, I stood my ground and said, I'm doing what I have to do. But you can understand, in those days when you had very powerful leaders and the press could shape that kind of a stature of a leader. I believe that the press must enjoy the freedom of expression and the freedom to express not just what it feels, but sometimes to correct if there is something which is being done which is wrong. Every human being, including myself, we can be fallible, we can fail in some ways. And if you bring it to our attention, we can correct it before it becomes chronic and it becomes irreversible. And I think journalism, I don't think, is doing a service for the sake of killing somebody, but it's for the good of the society. And that's what I see, that you all always take up issues, you'll take up topics, you'll take up matters which concern not just politics, but also society, about environment, and about well-being of people. Options are available for all of you to claim the benefits. Now all employees, all working journalists, whether they are permanent employees, whether they are contract, they have a right to get, according to me, they have a right to get benefits of Majidya Wage Board. They have a right to get the benefits. It is there, they should get. Even in the amended laws also, now they have said that instead of permanent, there will be fixed term contract employees, hire and fire. Already, you are already in that position. You already, most of you are already in contract. But what amendment they have done in new thing is, even this fixed term contract employees, they should get on par with permanent, whatever benefits. So even there, you would be entitled to claim, get whatever permanent employee gets. So these are the few points which I wanted to share with you. That, and the thing is that the days are going to be difficult hereafter. Once the 4 labor codes are notified, there will be a lot of challenges before us. It's the new thing. There will be higher and of course unions will come out of it. There will be a lot of challenges. Only if you have a trade union, you would be able to meet a challenge. Otherwise, as an individual, it will be very difficult. So it's the duty of everybody. It's a duty of everybody to strengthen, to go in a journalist or other unions which are existing in newspaper industry, because that is the only thing that can save you from. The next alternative is, if there is no union, nothing, no support, you will be like these unorganized workers existing all over. 90-95% is unorganized worker in Goa, who are getting what they are getting: minimum wages, minimum facilities, and no job protection. That is the only alternative. And having a union, strengthening it is
is a better option and stronger option. I think that should be the duty of everyone to support. आणि इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच आमकां फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.